कोरिंथकारांक पावलुचे पयले पत्र पंद्रावो आवेसवोर मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण। जेजू पुनर्जीवन जाला। बाबा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केला त्या शिवर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करता। तेंच तुमी मानून घेतलां आनी तीर भावार्थान तें तुमी सांबाळटात। ताचेच वरवीं तुमकां तारण मेळटा। कसलो अर्थ दिवन तें हांवें तुमकां परगट केला तोच अर्थ धरून तें तुमी सांबाळटात मू? ना जाल्यार बावार्थ धरून कसलोच फायदो ना तुमकां। बरें तर, म्हाका परगट केलां तशेंच हांवें तुमकां चडांत चड म्हत्वाचें परगट केलां तें हें की पवित्र पुस्तकां प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तकां प्रमाणें तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो। तो केफासाक आनी उपरांत बारांक दिश्टी पडलो। त्या उपरांत एकाच फाराक 500 चोडां आमच्या बाबा भयणींक तो दिश्टी पडलो। हातली चड जाणां अजून जिवी आसात, पूण थोडी मरून गेली। मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगळ्या दरनुतांक न्हय, पूण पवित्र सभेंत जेजूचे आनी शिव वर्तमानाचे उर्बेवंत परगटणार। सगळ्या फाटल्यान म्हाकाय ह्या अवचितूच बळान जल्मा हाडलोल्याक तो दिश्टी पडलो। दरनुतां मदें सगळ्यावन हांव हीन हलको, देवाचे पवित्र सभेक हांवें दुमाळो दिलो देखून म्हाका धर्मदाचें नांव पुऱ्यान फावना। पूण देवाच्या फुंक्याच्या देण्यान हांव खरो धर्मदूत आनी ताणें म्हाका फावो केल्लें देणें निर्फळ जावंक ना। परतें जाल्यार हेरां सगळ्यां परस हांवें अदीक चड वावर केला, पूण म्हजे सोबें आसा त्या देवाच्या देण्यान। पूण गरजेचें तें हें, तें जावूं व हांव जावूं अशेंच आमी परगट करता आनी अशेंच तुमी भावार्थान मानून घेतलां। क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण आमी परगटटाव जाल्यार मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण ना म्हूण तुमचे मदीं थोडीं जाणां सांगतात तें कशें तर? मेल्ल्याचें पुनर्जिवंतपण नात जाल्यार देवान क्रिस्ताकूय पुनर्जिवंत करूंक ना, आनी क्रिस्ताक देवान पुनर्जिवंत करूंक ना जाल्यार आमची परगटणी पोकोळ आनी तुमचो बाबार्थूय पोकोळ। इतलेंच न्हय आमी देवाचे खोटे साक्षीदार म्हूण सांगचें पडलें, कित्याक देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केला म्हूण आमी साक्षी दिल्या। पूण मेल्ल्या मनशांक देव पुनर्जिवंत करचो ना म्हूण खरें जाल्यार देवान क्रिस्ताकूय पुनर्जिवंत करूंक ना अशें म्हणचेंच पडलें। म्हणटोच देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केला म्हूण सांगून आमी दिल्ली साक्षी देवाचेर आड साक्षी जाली। दुसरें सांगता, मेल्ल्या मनशांक देव पुनर्जिवंत करचो ना म्हूण खरें जाल्यार क्रिस्ताकूय देवान पुनर्जिवंत करूंक ना, आनी देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत करूंक ना जाल्यार तुमचो बाबार्थ सारको निर्फळ, तुमी अजून तुमच्या पातकांनी आसात। म्हणटोच जीं क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरून नेमल्यांत तांचो इबाड जालो। क्रिस्ताचेर आमी दवरता तो बरमोसो फकत ह्या जिविताक आमकां फायद्याचो जाल्यार सगळ्या मनशावन आमी अदीक धोडलीं। पूण सत तें हें, क्रिस्त
मेल्या मुदलो मालगोडो मुण देवान ताका मेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला। कित्याक जशें एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणूय येता। होय जशें आदवां सवें सगळीं मरतात तशेंच क्रिस्ता सवें सगळ्यांक देव पुनर्जिवंत करतलो। पूण सगळीं देवान थारायल्ल्या क्रमा प्रमाणे पयलो मालगोडो म्हूण क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगळीं, उपरांत सोपाडणी, तेन्ना तो सगळ्या पदनांचो आनी सगळ्या अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून राज देवाचे आपल्या बापाचे आदीन करतलो। कित्याक देवान सगळ्या ताच्या दुस्मानांक ताच्या पांयां तळा घाली पुऱ्यान क्रिस्त राजवट चलयतलो। ही देवाची येवजण। भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हळ्यार मरण। खरेंच पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी देवान सगोट ताच्या पांयां तळा घाला, सगोट ताच्या पांयां तळा घाल्लें आसा म्हणटना पवित्र पुस्तक देवाक मात भायर दवरता। कित्याक ताणें की सगोट क्रिस्ताच्या पांयां तळा घाला, सगोट ताच्या पांयां तळा घालून जाल्या उपरांत तोच पूत आपल्या पांयां तळा सगोट घाला ताच्या आदीन म्हणगे आपल्या बापाचे आदीन आपणाकूच करतलो। हे पोरी देव एकलोच एकलो, हे पोरी देव एकलोच एकलो आपुणूच जातलो सोपटा सर्वांची भरती आनी सोपाडणी। ना जाल्यार मेल्ल्या खातीर इस्नान घेतात तांकां कसलो फायदो आसा जायत, ना जाल्यार मेल्ल्या खातीर इस्नान घेतात तांकां कसलो फायदो आसा जायत। देव जर मेल्ल्या मनशांक पुनर्जिवंत करचोच ना तांचे खातीर कित्याक म्हूण इस्नान घेतात आमी, जाल्यार कित्याक म्हूण आमी घडयेचे घडये संकश्टांनी जियेतांव। बाबा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता सवें तुमचे खातीर जो म्हाका अभिमान भोगता ताच्यान सोपूत घेवन हांव तुमकां सांगतां, दर दिसा मरणाच्या संकश्टांत हांव आसा। फकत म्हजे मनशा सैबाचें बळ दाखोवंक एफेसांत त्या सावजा कडेन हांव लढाय करूंक पावलो जाल्यार कसलो फायदो म्हाका मेळ्ळा म्हाका। देव जर मेल्ल्या मनशांक पुनर्जिवंत करचो ना पवित्र पुस्तकार मेळटात त्या उतरा प्रमाणे बरेंच खावया आनी पिवया कित्याक फाल्यां आमी मरतल्यां। फसूं नाकात, कोट्या सांगात्यांक घेवन भोंवशी तुजेंच बरें जिवीत पाड करशी। उठात सोयरांगार येयात आनी तुमची वांकडी वाट सोडून दियात। तुमचे मदल्या थोड्यांक देवाची सारकी वळख ना, लॉस तुमकां, पूण हें तुमकां हांवें सांगचेंच पडटा। पुनर्जिवंतपण कशें जातलें? पूण कोण कोण अशें म्हणटीत, मेल्यांत तांकां देव कशी पुनर्जिवंत करतलो, कसली कूड घेवन ती परती येतली? आरे पिशा, जें बीं तूं वंपताय तें मेल्या शिवाय ताका नवो जीव मेळो ना। तूं वंपताय तें बीं मागीर दिश्टी पडटलें तें न्हय, पूण फकत बीं म्हणुया गोवाचें व आनी कसलें। त्या बियाक देव आपणेच थारायलां तशें आंग दितलो आनी दर एका जिन्साच्या बियाक आपापलें आंग। सगळें मास
एकूच मास न्हय, मनशाचें मास एक, मनजातीचें मास दुसरें, सुकण्याचें मास वेगळें आनी मासळ्यांचें आनीकय वेगळें। पृथ्वेर कुडी आसात तशेंच अंत्रोलारूय कुडी आसात। अंत्रोला वेल्या कुडींक सुंदराय आसा ती एक, आनी पृथ्वेर आसात त्या कुडींची सुंदराय वेगळी। सूर्याचो परजोळ एक, चंद्रिमाचो परजोळ दुसरो, आनी नखेत्रांचो परजोळ अजून वेगळो, आनी नखेत्रां मदें पुर्यान परजोळ वेगळो वेगळो। आमचे कुडीच्या सैमाची गोत पुनर्जिवंतपणांत आमचे कुडीची गोत मेल्ल्याचे पुनर्जिवंतपणूय तशेंच। बियां वरी आमी वोपतांव ती कूड विनाशी, देव वयर काडटा त्यो विनाशी। आमी वोपतांव तें हीण हलकें, देव वयर काडटा तें मोहिमेन बोलोलें। आमी वोपतांव तें असोक्त, देव वयर काडटा तें शक्तिवंत। आमी वोपतांव ती एक सैमाची कूड, देव वयर काडटा तें पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली कूड। सैमाची एक कूड आसा तशीच पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली एक कूड आसा।